म्हाका इतलें दिसता की हें सगळें करता आसतना म्हणजे प्रकाश बाब वेळीप आमचो एक ह्या सगळ्या मुवमेंटाक आशिल्लो म्हणजे सामाजीक शिक्षणीक मेळाचेर आसा तो म्हणजे सहकार क्षेत्रांत आसा आनी एक रेस्पेक्ट आनी ताचो एक वेगळ्या प्रकारचो आदर मान आसा अशें आसतना सुद्दां तो जेन्ना उलयता त्यामुळे म्हाका इतलेंच म्हणजे आसा ताज्या 70 वर्सां जाल्लीं आसा म्हणजे 60 नंतर ते बुद्धी कशें म्हणटा आमी ह्या म्हणटात राठी बुद्धी म्हणटात म्हणजे आपले शेतकरी नंतर आसा न्ही बाळबुद्धी जी आसा न्ही म्हणजे तो आतां हातूंत गेल्लो आसा म्हाका ताज्या संदर्भात कांय उलोवपाचें ना आज हांवें विशेश करून ती प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जे सगळ्या क्रिएटरांनी त्या खातीर ताजे बरोबर जे बशिल्ले ते तरूण आसात म्हणजे एक त्या तरुणाक जे आसा न्ही एक तर बऱ्या तरेचें शिक्षण दिवचें आनी जर ताका अजून जर क्लियरिटी म्हणजे शाळे संदर्भात एक विशय ताणें काडलो म्हणजे ताणें एक विशय काडलो 43 करोडाचे फ्रॉड केलो 43 म्हणजे मुळात जी आश्रमशाळा बांदली ताजो टोटल कॉस्ट आसा तो 29 CR आमी पेपर दिलो म्हणजे 20 म्हणजे प्रत्यक्ष स्कूल बिल्डींग हॉस्टेल बिल्डींग बाकी सगळें मेळून आसा न्ही 29 CR म्हणजे हे आनी बांदताय कोण GSIC बांदता म्हणजे आज ते हँडओव्हर केलो म्हणजे तातूंतल्यान म्हणजे चुकीचो मेसेज लोकांक दिवपाक सोदता म्हणजे तुवें 43 करोड म्हणजे तातूंत हांवें भ्रश्टाचार केलो म्हणजे त्या प्रकाश वेळपान तांणी सिद्ध करली ह्या 43 करोड म्हणजे केन्ना केन्ना कशें ताजे बरोबरचे सांगाती आसता पळय न्ही सांगाती ते पिवळ्या नदरेचे आसता म्हणजे ताका जग सगळें पिवळें दिसता आणि तातूंत कोण हांव सांग म्हाका पूण ताका तो मिसगायड केला म्हणटा तुमी मिसगायड केला म्हाका हांव ते म्हणटा म्हाजे एक क्रेडिट म्हणजे ज्या देवाचेर त्या वेळाचेर आज पर्यंत हांव म्हजेर कोणेंच म्हणजे म्हणजे आज पर्यंत सादे भ्रश्टाचाराचो आरोप हांव ज्या क्षणा म्हजे रमेश सरकाराचे भ्रश्टाचाराचो आरोप येतलो त्या क्षणार राजकारण सोडून जे आसा न्ही म्हजे इंट्रस्ट आसा राजकारणापेक्षा समाजकारणात आणि त्यामुळे ते ह्या सगळ्या म्हणजे कोणी जर अशा प्रकारचे हे सिद्ध केले असेल जाल्यार हांव त्याच क्षणात रिजायन जावंक बरोबर